राष्ट्रीय शैक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळावरवी सादर असा कार्यावळ भिरांकूळ सोरोप. दरेके सांजेवरीच आयजूय फुलमती जेवण रांदूंक शेणी हाडूंक गेल्ली. तेन्नाच तिचो पाय एका सोरपाच्या शेपडेर पडलो. स्वताक वाटावंक सोरपान तिका दंश केलो. कितें म्हळें? फुलमतीक सोरोप चाबलो? हय बाई, बेगीन चल दाखयता. देवा, तिची राखण कर रे. अशें म्हणत जगेसर घरावटया धांवलो. जगेसर घराच्या दारार आशिल्ली गर्दी चिरीत भितर पावलो. मिट्टू काकान चाबेल्ले निशाणेचेर चरवटून तिस्ती बांदिल्ली. फुलमती बेसुद्द जाल्ली. कितें करचें हें जगेसराक समजना जाल्लें. आनी ह्या धांवपळींत सगळे ताका गांवचो मांत्रीक ओजा म्हऱ्यांत घेवन गेले. ओजान मंत्र म्हणूंक सुरवात केली. पूण फुलमतीचे कुडींत कसलीच हालचाल जाली ना. मागीर ओजान तिच्या तोंडांत काडो घालपाचो यत्न केलो. पूण दात घट्ट जाल्ल्यान सगळो काडो भायर व्हांवलो. आतां ओजान आपणाले झोळयेंतल्यान एक काळ्या रंगाची वखदाची बाटली काडली. तो तें वखद फुलमतीच्या नाकान घालपाक फुडें सरलोच तेन्नाच एक नेटान आवाज आयलो. राव राव थंय. ओजा सादूर जालो. सगळ्यांनी अजापून फाटल्यान पळयलें. हें कितें करतात तुमी? थंय रेखा उबे आशिल्लें. रेखा गांवच्या सरपंचाची धूव आशिल्ली. ती शारांत शिकताली. तिका सोरोप आनी हेर जीव जंतूंविशीं बरी म्हायती आशिल्ली. हे तरेन काकी केन्नाच बरी जावची ना. तिका बेगीन हॉस्पिटलांत व्हरात. कित्याक जावची ना काय म्हणटा? आनी हॉस्पिटलांत तिका कितें बरें वायट जालें जाल्यार जापसालदारकी कोणाली आसतली सांग? मिट्टू काकाल्या म्हणण्याचेर ओजान आपणाली इंगळ्यांची नदर रेखाचेर थीर केली. पूण रेखान हट्ट सोडलो ना. म्हजें म्हणणें मानात. काकीचो सारको उपचार हॉस्पिटलांतूच जावंक शकतलो. आतां आनीक वेळ काडिनाकात. तू सारकें सांगता. एकातले तुजें सारकें आसतलें रेखा. एक फावट दोतोराक दाखोवंक कितें हरकत आसा? हय, चलात. वेळ वगडाय नासतना तांकां शेजारच्या गांवच्या भौशीक भलायकी केंद्रांत व्हरात. भौशीक केंद्रांत पावतकीच रेखान इमर्जन्सी वॉर्डाक चत्राय दिली आनी फुलमतीक दाखल केली. तुमी सगळे चिंता करिनाकात आनी उपचार पुराय जाय मेरेन हॉलांत बसात. चंगा, किसे ने उस सपनो वेख्या सी? तिका साबला त्या सोरपाक कोणे पळयल्लो? हय दोतोर बाब, तो एक काळ्या रंगाचो बारीकसो सोरोप आसलो. हाचो अर्थ तो एक कॉमन क्रेट आशिल्लो. दोतोरान उपचार सुरू केलो आनी फुलमतीक एंटी वेनम इनेसांव दिलें. आतां मेरेन सांजेची रात जाल्ली. पूण सगळे आतांय चिकाटेन राविल्ले. निमाणे गांवची गजाल आशिल्ली. ल्हवू ल्हवू फुलमतीची स्थिती सुदारूंक लागली. तिका सूद आयिल्ली. तुमी तिका सारक्या वेळार हाडूंक नाशिल्ली जाल्यार तिचो जीव वचूं येतालो. हय दोतोर बाब. खरें म्हळ्यार तुमी अशे सुवातेर रावतात जंय सोरोप आसपाची शक्यताय चड आसता. हय. सोरोप चड करून वाडिल्ले तण, पातळिल्ले साऱ्याचे साक, सुकी पानां, खोले, लांकडां आनी शेणयांच्या राशींनी रावतात. देखून स्वताचे सुरक्षे खातीर भोंवतणी नितळसाण राखात. तुमी ही म्हायती तुमच्या मोबायल फोनाचेरूय पळोवंक शकतात. हय दोतोर बाब. आनी हय, केन्नाय हे तरेची समस्या आसत जाल्यार खंयच्याय मांत्रिका लागीं वचचे सुवातेर भलायकी केंद्रांतूच येयात. समजले दोतोर बाब. मिट्टू काकान आपणालो मोबायल फोन काडलो आनी सोरपा संबंधी म्हायती सोदूंक लागलो. भारतांत सोरपांच्यो 276 जाती सापडटात. तातूंत लागीं 60 विखाळ आसात. तातूंत चडशे कॉमन क्रेट, कोब्रा आनी वायपर आमचे भोंवतणी पळोवंक मेळटात. फुलमतीक आतां पयलीं परस चड बरें दिसूंक लागिल्लें. ती दोतोराक दिनवास दिवन जगेसर, रेखा आनी गांवकऱ्या वांगडा घरा वचूंक भायर सरली. निकतीच तुम्ही आयकताली राष्ट्रीय शैक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळावरवी सादर केल्ली कार्यावळ भिरांकूळ सोरोप.
अणकार आनी रिकॉर्डिंग पालो क्लॅपर एंटरटेनमेंट वरवीं. कार्यावळ समन्वय प्रोफेसर उषा शर्मा. शिक्षणीक आदार याचना गुप्ता.